Yes. Yes. आमचे मनीष कासदार, Bob Derek O'Brien, म्हजो इश्ट Bob Ganesham Shirokar, आदले मडगांवचे म्युनिसिपालिटीचे अध्यक्ष, काउन्सिलर, बाय Doris, आमचे TMCचे वरिष्ठ फुडारी, हाजीर आशिल्ले दुसरे मानेस्त, members of the press, Vaidyanand Bond. आज एक किरीत दीस जावन आहा आनी ह्या किरीत दिसाक आमचे इश्ट बाब गणेशम शिरोडकर हे बरे पावल फुडें मारतात आनी हे पावल म्हणजे आनी ताच्या जिवितांत खूबशी उदरगत सुदरप विकास लोकांची सेवा केल्ली आहा पण आयचे पावल महत्वाचे म्हजे नदरेन कित्याक ते TMCन भितर सरता ताच्या आंगांत रोगतान जे गुण आहा हे लागशिल्ल्यान आमी पळयल्या आनी ही लिडरशीप क्वालिटी ताणें आपले जिवीतभर दाखयल्ली आहा तर आयच्या दिसाक हांव तुमकां येवकार दिता तुमकां बरो यो सावंड येता आनी समजता की तुमच्या फाटल्यान जी एक्सपिरियन्स आहा जो अनुभव आहा हो तुम्ही लोकां पासत वावुरतले, लोकां पासत वावर करतले, कश्ट काडटले, सेवा करतले आनी ह्या मडगांवच्या मतदारसंघांत जे लोक एक आदोल बदल जातलो म्हणून आशेन रावल्ले आहा तुम्ही लोकांची जी मागणी आहा लोकांची जे स्वप्न आहा ते पूर्ण करपाक वावुरतले मडगांवच्या मतदारसंघांत आनीकूय उदरगत सुदरप वाडटले आनीक लोकांची सेवा जातली आमच्या वांगडे व्हडलो येवकार व्हडलो योस तुमकां हांव दिता आनी तेच बराबर तुमचे जे इश्ट आहा तांकांय हांव दिता Start. मनीस खासदार मोठ्या डायरेक्ट जे हांवें जें म्हजें पॉलिटिकल करियर सुरू केल्लें ज्या मनशा बरोबर जो आमचो आज MP जावन आसा लुईजीन फले तेजें आतां सकयल खूब काम हांवें खूब वर्सां केल्या आनी बाय डॉरीस म्हजे पयलींचे कलीग म्युनिसिपालिटी आज हांव तृणमूल काँग्रेस पार्टी जॉईन जावपाक म्हजे खुशेन आनी सगळे उदरगत जी सुदारणा जी 3-4 म्हयन्यां भितर जो डेव्हलपमेंट जाता तेजेर बारीक विचार करून हांवें हें डिसिजन घेतिल्लें आसा हें डिसिजन हांवें कसल्याच गडबडीत कित्याक कसल्याच गडबडीत घेतिल्लें ना हें आज आयचें जें राजकारण सगळें गोंयचें आज हांव 30-35 वर्सां पळयता की आतां इन फ्युचराक फुडें ममता दिदीच्या तिजें इन्स्पिरेशन आनी तिजें जें कितें बायलां खातीर चळवळ आसा हें सगळें पळोवन म्हाका दिसलें की फुडें जर सरतलो जाल्यार तिचे हात आमी बळकट करपाची गरज आसा ह्या दृश्टीन हे एकूच नजर सगळें उदरगत तिजे फुडें जातली तिजे थंय जाता बायलां खातीर जें वावरता तें पळोवन म्हजें मन अशें जालें की हांव जावं म्हजे मित्र सगळे फ्रेंड आमी ह्या पक्षा बरोबर फुडें गेले जाल्यार आमकां कितें तरी आमकांय बी आनी गोंयचे उदरगती खातीर गोंयाकय बी ताजो फायदो जावंक शकता आमी फॉर एग्जाम्पल हांव आतां मडगांवचे बाबतींत जर उलयत मडगांव आज आमचो आमदार आसा ताका 28 वर्सां जालीं नदरेक दिसपा सारकें आनी
दोळ्या फुडें कितें आसा अशें दिसपा सारकें कसलेंच काम मडगांव म्हाका दिश्टी पडना. हांव जल्मलो मडगांव, हांव ल्हाना व्हड जालो मडगांव, पूण हें काम ना जावपा फाटलें कारण कितलींशीं आसतलीं. पूण लास्ट सगळ्यात इम्पॉर्टंट काम जो आसा तो 28 वर्सां फाटलीं 15 वर्सां तरी लोक कितें तरी चेंज जाय काय म्हणून रावताले, कितें तरी चेंजीस करया म्हणून. पण लोकांक चान्स मेळनाशिल्लो. कित्याक जे मडगांव हे आमचे आमदार आनी बीजेपी दोगांय जाण मॅच फिक्सिंगाक चलताले तेंची, आनी ही फ्रेंडली मॅच तेंची. अशेंच करत ते आतां पर्यंत 28 वर्सां काडली. बीजेपी केन्नाच सिरियस नाशिल्ली. पण म्हाका दिसता आज हो चान्स. हांव फर्स्ट टायम कॉन्टेस्ट करता. म्युन्सिपालिटीक हांवें 3 कडेन कॉन्टेस्ट केले कावन्सिलर म्हणून. 3 वेगवेगळ्या वाठारांनी हांव निवडून आयला. हांव 2दा मडगांव म्युन्सिपालिटी चेअरमॅन जाला. म्हाका खुबसो काम करपाचो वाव मेळ्ळो. पूण जे डेव्हलपमेंट जसो जावंक जाय आशिल्लो तसो जालो ना. ह्या खातीर आतां म्हाका दिसता की फुडें जर कितें डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार ममता दिदीचें तिचें एक स्वप्न आसा, तिचें एक इन्स्पिरेशन आसा, तिच्या अंडर आमी काम करप गरजेचें अशें म्हाका दिसून आयलें. आनी हें जें मॅच फिक्सिंग जे गोंयांत मडगांव चलता, गोंयभरची म्हाका आयडिया ना व्हडलीशी. मडगांवची तरी हांव सार लागींच्यान पळयतां. फर्स्ट टायम आमच्या आमदाराची डिफीट केला तेन्ना हांव इलेक्शन एजंट बाबू नायकालो. तेन्नाच्यान हांव आतां पर्यंत सगळें राजकारण इलेक्शनां हांव पळयत आसा. सुसेगाद आमचो आमदार सुसेगाद आसतालो, आपूण जिखून आयलो. कॅन्डिडेट कोणीय येवं तांचो बीजेपीचो, तांचे फिक्सिंग वयर चलताले. हे मडगांवचे बाबतींत गोंयभर तांचे वेगळे कितें आसत म्हाका आयडिया ना. पूण आतां हो टायम आयिल्लो आसा. आज जर हांव जर फाल्यां जर इलेक्शन कॉन्टेस्ट जर केलें जाल्यार थंय काँग्रेस हाडची ना. थंय फायट जातली टीएमसी आनी बीजेपी. कारण होच एक ताचो एक हें आशिल्लो, सदींच चान्स घेतालो कोण तरी हे तिसरो कोण तरी रावूंक जायना. हो एकूच हे ताचो हेतू आशिल्लो आमच्या आमदाराचो. आतां म्हाका दिसना की ताजी पार्टी ताजो पक्ष काँग्रेस पक्ष थंय मडगांव आसतसो. ही फायट जातली म्हज्या आनी बीजेपी भितर. आनी ती फायट हांव कसल्याय परिस्थितीन जिखपाचो प्रयत्न म्हजो आसतलो. सगळे पार्टी आसात, सिनियर लिडर्स आसात, बाय डॉरिक्स आसा, हे सगळे बरोबर आमी एकवटान फुडें वचून ह्या फाटी ही मॅच फिक्सिंग चेंज करून लोकांक चेंज जाय, पण लोकांक उपाय ना. आतां ह्या फाटी लोक म्हजे बरोबर रावन फुडें सरून म्हाका आदार दितले हाजे भितर इल्लोय दुबाव ना. लोकांक चेंज जाय आनी ती चेंज जातली. हें इतलें सांगून देव बरें. घनश्याम शिरोडकर ते म्हणल्यार मडगांव दिसपाक सारको कांय आमकां डेव्हलपमेंट दिसना. तुज्या हितून कितें डेव्हलपमेंट करपाचें आसा मडगांव? करपाक सारकें जर पळयत न्ही खूब वस्तू आसा, पण कांयच जालें ना. एक आमकां एक पार्किंग लॉट ना, एक आमकां बस स्टँड ना, एक आमकां मडगांवा भितर एक फिश मार्केट बरें ना. पोर्चुगीज टायमा वयल्यान डेव्हलप सिटी मडगांव म्हणटा ती. रेल्वे स्टेशनार येता आमच्या आमदाराच्या घरा कडल्यान 100 मिटरांचेर सगळो मारामारी जाता, ड्रग्स विकतात, तकले फोडटात. म्हाका कसलो डेव्हलपमेंट ना. लोकांक एक तरेचो भंय म्हणटा ना. जे हे सगळे एंटी सोशल एक्टिविटी जे चलता तांकां कसलोच भंय म्हणल्याचो मडगांव उरलो ना. फक्त आनी फक्त आपली खुर्ची हाजेर मडगांव चलना. खुबशे वस्तू जावपाची गरज आसा, त्यो कांयच जालें ना. म्हणजे कावन्सिलर न्हू सद्याक थिंगा? हय, तुवें कितें केलें तर? हांव आतां कावन्सिलर आसा. असो तुवें कांय करूंक ना थिंगा? कांयच खूब जावपाचें आहा ना? खूब जावपाचें आसा. जे काम जे आमदाराच्या हातान आसा कावन्सिलरांचे त्या लेवलीचेर जायना. सर्टन जी गव्हर्मेंट लेवलीचेर काम करपाचें आसा ती आमदारानूच करूं जाय, कावन्सील करूं शकना. आयज तूं टीएमसीन जॉयन जाला. कांय दिसा पयलो तूं सीएमाक मेळ्ळो सांजचें, कित्याक कारण? हांव सीएम गोंयचो सीएम. खुबशे कारणाक वचचें पडटा. हांव एक धंदेकार. हांव प्रत्येकाक मेळटा. ओके. आनी ताचे कितले मिनिस्टरांक मेळटा. म्हणजे बरें रिलेशन तेजे कडेन आसा. डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट करता. कितें डेव्हलपमेंट न्ही, म्हजो धंदो आसा स्वताचो. तेका लागून डेव्हलपमेंटाची मेन इनिशिएटीव घेवंक जाय तो आमदारान घेवंक जाय. तो ताणें घेतलोच सो ना. तो घेयना म्हणून तूं घेता. आतां हांव फुडें सरता. लोकांनी जर फाल्यां सपोर्ट केलो हांव फुडें सरतलो. हांव करतलो उरिल्लो डेव्हलपमेंट. स्पेक्युलेशन that you had also approached BJP for a party ticket. हांव खंयच्याच पक्षाक हांव एप्रोच जावं ना. तेणी तुका आपयलो? आमी तांचेच चल्ला सगळें. प्रत्येक कॅन्डिडेट जेन्ना आसता एलिजिबल लोकांक दिसता खंयच्या पक्षाक ते एकमेकाक एप्रोच जाता. पण ती तिकेट घेतकच पक्ष आतां टीएमसीची तिकेट हांव घेता. फाल्यां इलेक्शनाक लागलो तेन्नाच हांव पिक्चरान येतलो.
हांव आनी 4 पार्टी कडेन कोण मेळ्ळे म्हाका गेले वी हॅव गॉट फ्रेंड्स एवरीवेअर. फाल्यां टीएमसी टिकेटीन तूं पिक्चरान येवचो ना. हांव आसतलो टीएमसी पक्षान भितर एकदां सरलो म्हणटकीर हांव पक्षा बरोबर आसा. पक्षाक जाय तें डिसिजन घेवनी. तिकेट मेळप हें सगळें भितर जायना. भितर वचून चान्स मेळटलो फुडाराक काम करपाक काय ना तें गरजेचें आसा. मिस्टर लुईजीन वालेरो एक मिनिट, तुम्ही म्हणले हे फावटीन लोक बदल पळयता मडगांव अशें म्हणटा दिगंबर कामत खंयच्याय पक्षान राव तो निवडून येवपाचें तेजे कडेन समज तेका कसो भशेन डिफीट करतले तुमी? बदल जो आज फक्त मडगांवच्या मतदारसंघात आख्या गोंयांत लोक बदल मागतात आनी सांगपाचें म्हणजे एक प्रश्न जो कोण कास गोंयकार आहा, जे गोंयकाराक गोंयचो मोग आहा, जे गोंयकाराक गोंयचो हुस्को आहा, आज जो राजकारभार चलयता ते पळोवन म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार इज आस्किंग फॉर अ चेंज. तेच भाशेन मडगांवच्या मतदारसंघात लोकांची अपेक्षा आहा, लोकांचें स्वप्न आहा की मडगांव इज द कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा. Madgaon is not just like any other city. So what the councillor is saying that has not happened. Madgaon is neglected and Madgaon is becoming more and more a hotbed city, which is paining. The people in and around Madgaon are very expecting very lot of development. So that is what is this. What he is saying, there has been match fixing. Yeah. You don't want me to talk today, but next time when I go to Margaon, I will talk. Who brought a goal? Who is responsible for all this? That we will come when we go to Margaon. Today I welcome him and I wish him all success. गणेशभाऊ तुम्ही म्हटले की मारगाव डेव्हलपमेंट ना तुम्ही 2 टाइम्स चेअरमॅन आशिल्ले, काउन्सिलर आशिल्ले, तुम्ही दिगंबरा बरोबर काम करीत आशिल्ले, इतली वर्सां दिगंबरा बरोबर तुम्ही लागीं आशिल्ले, तुमकां कितें डेव्हलपमेंटाचे तुमचे कितें उलोवपूच जावंक ना आनी आत्तां तुम्ही म्हणटा यू फाईट अगेन्स्ट बीजेपी. इफ इन फ्युचर दिगंबर बीजेपीन आसलो किंवा काँग्रेसीन आसलो तुम्ही कशें करतले मागीर? म्हजें मत अशें हांवें म्हणपाक फाटलें कारण हांव बीजेपी कडेन फायट करतलो. म्हजें मन अजुनूय सांगता की तो बीजेपीन वचलो म्हणून म्हाका थंयच फायट करची पडटा. हें एक म्हजें मत. दुसरें तो जे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत म्हणटा काउन्सिलराचें ताका जी कामां करपाची आसता ताका एक लिमिटेशन आसता. म्युन्सिपालिटी टोटल म्युन्सिपालिटीचो जर कितें डेव्हलपमेंट करतलो तर स्टेटांतल्यान पयशे येवचे पडटा आनी त्या कामाक आमदार बरोबर वचचे पडटा. दो ही इज अ थंय असोसिएट मेंबर तो आमचो म्युन्सिपालिटीचो, पूण एक पासून तो मिटींग पासून म्युन्सिपालिटी अटेंड करना. आमचो अजेंडाची एक कॉपी ताका वता, एक अजून पर्यंत ताणें मिटींग अटेंड करना. आतां ह्या 6 म्हयने जाले ना, पयलीं हांवें ताका केन्ना पळोवना. ही ताची ड्युटी ती आमचे बरोबर बसून मिटींग अटेंड करपाची आनी आमकां फंड प्रोवायड करून दिवपाचें. तो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, तो 21 वर्सां मिनिस्टर आशिल्लो. ही ताची ड्युटी जाता की आमकां मॅक्सिमम म्युन्सिपालिटी A क्लास म्युन्सिपालिटी फंड प्रोविजन करून डेव्हलपमेंट करून घेवपाक. तर तुम्ही इतले वगत कित्याक रावले ताचे बरोबर इतले डेव्हलप करना? हांव कोणा बरोबर रावपाचो प्रश्न न्ही. हांव आयच्या दिसा पासून खंयच्याच पक्षाचो मेंबर ना. There was news that you were very much annoyed because तुका chairperson करूंक ना म्हणून. That may be. एक स्टेटमेंटूय केलेलो that you are capable of that post बाबा. हांव 3 टायम्स हांव जेन्ना इलेक्ट जाता जेन्ना विजय सरदेसाय म्हाका सांगता तूं जा म्हणून आनी हो जर म्हाका जर आमदार जावन म्हाका विरोध करता म्हणजे हाका डेव्हलपमेंट म्हणजे आतां जर हांवें केल्ले नाका ताका डेव्हलपमेंट नाका. सो तूं येयल्यार डेव्हलपमेंट जाता हांव मार्गांवच्या करता जायना. प्रयत्न करूं जाय. हांव तसो न्ही. तूं जो मनीस ते बसपा कडेन प्रयत्न करूं जाय. सो तुमची बॅटल आहा ही पॉलिटिकल आहा की डेव्हलपमेंटल आहा? आमची डेव्हलपमेंटा खातीर बॅटल आसा. पॉलिटिकल कितें आसा? काम जायना म्हणून तर हांव आमदाराक डिफीट करूं शकता, पण म्हजी आतां जी फायट आसतली ती बीजेपी बरोबर, नॉट विथ MLA, सिटींग MLA बरोबर. Luizin Babu, just one question is that how do you see this after an MLA now you have a councillor with TMC? ती गाडी चोयल्या गाडीक 4 रोद आसतात आनी गाडी थंय फुडें वतली जाल्यार 4य रोदां चलपा जाय. आनी 4 रोद म्हणजे मुखार काउन्सिलर आहा कित्याक हे मतदारसंघांत सिटी आहा. फाटलीं रोदां म्हणजे एक खासदार एक आमदार. एक रोद तर पंक्चर जालें गाडी फुडें वचना तें सांगत तो तुमकां.
उदरगतीची सुदारपाची गाडी फुडें वतली जाल्यार चारय रथ चलपा जाय, एक रथ पंक्चर जाला म्हणटा हांव नको तो सांगत जाल्यार सारकें आसतलें. सर लव मामलेदारान रेजिग्नेशन दिले सो मेन रिजन सांगले तुमकां लो जॉइन जालो आहा ना पूण There are five Thank you. leaders. Sir, there are 5 leaders who have resigned today from TMC. How do you look at it? Can you just comment on it? TMC is a movement. TMC has come out vertically high. TMC has got a mission, a vision, and we will go as per our mission and vision to bring a change, and credible change in the state of Goa. So they have charged. देवतात मुवमेंट तुमची बस आणि बसीतले पॅसेंजर देवतात लव देवला तर कशें पळयता. So they have Some passengers' destination might have changed, so So they they will have- get down, but bus will go ahead. So they have charged that. Vision is clear. If you have any doubts, you please take it from me. Sir, they have charged that your all leadership is being controlled by West Bengal. It is not local leadership which is controlling the state. No, How do you look at it? what is your feeling? I am What is asking- your feeling? I don't have feelings. Those who are joining Your today question. are from West Bengal. I don't have feelings. What is your feeling? Is there Administratively, you are any not- party in Goa right now which is attracting thousands and thousands of people from Goa, not from Bengal? MGP अलायन्स रिजन जाऊ शकतात. कितें? MGP Yeah, alliance- MGP अलायन्स झाले आणि तुमचे डॅमेज कंट्रोल सुरू झाले कसे. We may have lot of more alliances because we have got a mission, we have got a vision, and we have got So a that alliance work is to do. reason for low We will bring the new dawn. That's all. Then can you comment on it? घनश्याम घनश्याम Yes. Derek sir, can you comment on this Thank you. TMC Lou Mangledar's resignation? He doesn't know. But he said he has spoke to him before deciding. Thank you. केंद्रीय बाब आमकां कॅन्डिडेटा बरो घ्या